बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसो. मोळा बाबा भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी जेजूची येण्याची तयारी केल्या. फकत देव मंदिरांत येवन वो जेजूक देव मंदिरांत मेळोवंक आमी तयारी करूंक ना. बगर जेजूक आमच्या काळजाच्या मंदिरांत आमच्या काळजान मोरान घेवंक स्विकारूंक तयारी केल्या. आनी ह्या तयारी खातीर आजच्या वाचपान कशे भाशेन देवान आपल्या पुताच्या ह्या संवसारांत येण्याची तयारी ताच्या प्रोफेतां बाखणारा वरवीं केल्या, त्या विशयी पयल्या वाचपान आनी शुभ वर्तमानान आमकां सांगलां. जेजूच्या येण्याची तयारी करूंक देवान जुआंव बावतिस्ताक धाडलो. जुआंव बावतिस्तान आमकां आमच्या पातकांतले जिवितांतले भायर सरूंक पश्चाताप करून परिवर्तन करून पातकी जिविताचे नवजिवीत जेजूचें जिवीत जिवूंक आमकां तयार केली. आनी जेजू देवाचो पूत सोडवंडार कसो आयलो आनी आमकां पातकांतली सुटोवन भोगसून सासनीक जिवीत बासायलां, तारण दिलां. तर आतां आमचें काम कितें? आमचें काम जेजूक सगळ्या संवसाराक मेळूंक दिवंक आमी आमच्याच घरांनी कामाच्या जाग्यांनी जेजूक दुसऱ्याक दिवंक वावरूंक जाय. आनी त्या खातीर देवाची कृपा आमी मागुया आमी हें सासनीक जिवीत जोडच्या खातीर. मनान धरून फावो ते परी आमी सोन वांटो घेवचे खातीर आमचे पातकांचें दूख धरून बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता. मनान चिंतून तोंडार विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भागीवंत नांवाचो आंकवार मारीक सगळ्या दुरितांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सौर पदवेदार देव आमची खाकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थया. सुमया जेजू वेगीं वेगीं ये, काळो करी नाका. तुज्या दोयाळ मोगाचेर आमी पातयेवन आसां. आमचे मदें येवन तुजे बुजवणेन आमच्या काळजांक धीर दी आनी ती तुज्या संतोशान तूं भर. जो देवा बापा सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेले वाचप. दावीद सवस्कायेन आपल्या घोरा जियोंक लागलोलो. ताचे भोंवतणीच्या सोर दुस्मानाच्यो लढायो सर्वेस्परान थांबयलोल्यो. तेन्ना राजान नाथांक प्रवाद्याक म्हळें, पळय, देवदार रुखाच्या मोदेरान बांदलोल्या घरांत हांव जियेतां, पूण देवाची आर्त पेट एका तोंबूंत रावता. नातानान राजाक असो जबाब दिलो, चल वच आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सर्वेस्पोर तुजे सोवे आसा. पूण तेच राती सर्वेस्पराचें उतर नातानाक आयलें, वच आनी म्हज्या सेवकांक दाविदाक सांग, सर्वेस्पोर अशें विचारता,
म्हाका रावूंक तूं एक गोर बांदूंक सोदताय? म्हजे इस्रायल पोरचेचो फुडारी जावंक हांवें तुका मेंढरा राखतलोय तसोच आपूण हाडलो. लढाय करून तूं वेतलोय त्या कितल्याय गांवांनी हांव तुज्या सांगाता आसतलो आनी तुज्या दोळ्या मुखार हांवें सगळ्या तुज्या दुस्मानाचो नाश केलो आनी ह्या संवसारांत व्हडलें नांव जोडलां तसल्याय मनशाचें नांव रूप तुका हांव दितलो. इस्रायल म्हजे पोरजेक हांव एक देश दितलो आनी तेच दिसान हांव तिका रोयतलो आनी थंयच ती आपलें बिराड करतली. आनी जशें आदी म्हजे पोरचे वयर हांवें फुडारी नेमलोले तेन्ना तिका दुस्मान त्रास दिताले, तशें आनीक कोण तिका त्रास दिवचो ना. सगळ्या दुस्मानाच्यो लढायो थांबून हांव तिका विसव दितलो आनी तेच बरोबर सर्वेस्पोर कोलीत करता. सर्वेस्पोर तुका व्हड करतलो. सर्वेस्पोर तुजे थावन एक गोराणें उत्पन्न करतलो. तुजे गोराणें आनी तुजें राज म्हजे उजीर सदांच भिरांतीन विणे वचतली आनी तुजें शिवासण शासनाक गोठ उरतलें. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोवकार. तुमचो जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकाणटल्या म्हणया सगळीं. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकाणटल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकाणटलो. पिणकेचे पिणकेन तुजें विस्वासीपण परगडटलो. तुजो मोग शासनांक तोखता तसो थीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो स्वर्ग तुजें विस्वासीपण तुवें थंय अखोंद करून दवरलाय. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकाणटलो. अशें तुवें सांगलाय. हांवें विचून काडला ताचे कडेन हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला. तुजी संसद सदांकाल तोगयतलो. हांवें स्थापलोलें तुजें शिवासण सदांच सर्वतां सांबाळटलो. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकाणटलो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारुणाचें खडप. सदांकाल ताका म्हजें बरेंपण दाखयतलो आनी केल्लो करार गोठ तोखतलो. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकाणटलो. उबी रावया. फांत्या वेले ओरून तूं शासनीक उजवाडाचो पोरजोल आनी भोक्तीपणाचो सुर्या. कालोखांत आनी मोरनाचे सावळेंत आसलोल्यांक उजवाड दिवंक ये. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जुआवाचो बापूय जाकारियास पवित्र आत्म्यान बरोवन अशें बाकीत करून उलयला. वाकाणणी सर्वेस्पराक इस्रायलाच्या देवा, कित्याक आपले पोरजेक ताणें भेट दिली. तिका सोडूंक तो आयलो
आमच्या दुस्मानाच्या आनी आमचो द्वेस धरतल्या सगळ्यांच्या हातांतली आपूण आमकां सोडयतलो म्हूण आपल्या भक्तिवंत प्रवाद्याच्या तोंडी मागां तावन ताणें बसायलोले. आमच्या दुस्मानाच्या हातांतली सुटोवन पिरांती विणे आनी ताच्या फुड्यांत पवित्र आमी सुगूण जावन सदांकाल ताची चाकरी करूंक आमकां फावो करतलो म्हूण सोपूत घेवन ताणें आमच्या बापा अब्राहमाक उतर दिलें. आनी आतां आपल्या सेवका दाविदाच्या घराण्यांतलो ताणें आमचे खातीर एका बळवंट तारोकाक उपजयलो. अशी ताणें आमच्या पुर्वजांक दया दाखयली आनी आपल्या पवित्र कराराचो उगडास दवरलो. आनी तुका बाळका म्हज्या भोवतल्या देवाचो प्रवादी म्हूण लोक पाचारतलो, कित्याक तूं दोनयांच्यो वाटो तयार करूंक ताचे फुडें वेतलोय. पातकाचे बोगसणें दिता त्या तरुणाची वळख ताचे पोरजेक तूं दितलोय. आमच्या दोयाळ मायाळ देवाच्या काळजाचें देणें हें. आमचे वयर स्वर्गावेलो एक सुर्या तो उदेसो करतलो आनी आमकां भेट दिवंक धाडटलो. काळोखांत आनी मोरनाचे सावळेंत जियेतल्यांक तो सुर्या उजवाड दितलो आनी आमची पावलां शांतीच्या मार्गार घालतलो. देवाचें उतर हें. मोगाळ बाबा भयणीनो, एका टीव्हीच्या चलचित्रांत प्रोग्रामान नाटकान एक दोन काणयो तो चलचित्र डायरेक्टर आमच्या फुडें दवरता. ते भाशेन आज सांत लूक इव्हांजेलान दोगा जाणांची काणयो आमचे फुडें दवरल्यात. जुआंव बावतिस्त प्रवादी बाकणार जेजूची वाट येवची तयार करता आनी जेजूचें जिवीत जेजू सोडवंडार कसो जावन देव बाप आपल्या पुताक संवसारांत धाडटा. तुमी जेजूची येण्याची तयारी करूंक जुआंव बावतिस्त हो बाकणार आमकां ताणें फावो केलो आनी हे जाकारियासान स्विकारले उपरांत तो मोनो आसलो ताची जीब सुट्टा आनी ती आज वर्तमानान आमी आयकलां ते मागणें ओ देवाची तुस्त करता. पयलें आज बोडव्यान ताका सांगलें ताचे बायलेक भुरगें जातलें म्हूण म्हातारे पिरायेर ताणें मानून घेवंक ना आनी तो मोनो जालो. मागीर उपरांत ताका भुरग्याक नांव कितें दिवचें तें विचारलें उपरांत आनी ताणें देवाचें देणें म्हूण अशें सांगले उपरांत ताची जीब सुट्टा, कित्याक ताणें देवाचो मोग स्विकारलो. देवा खातीर आपल्या एकल्याच पुताक देवान देणें कशें दिल्लें तें पोतून देवा खातीर पोरजे खातीर अर्पण करता. तर हो पूत कोण म्हणून तो उपजारतलो असो प्रश्न काल आमी आयकला आनी तो खरेंच देवाचो पुताच्या पुर्वज कसो ताची येण्याची तयारी करता. आनी हो देवाचो पूत आमकां खंय मेळटा? फकत मंदिरांत, देवा मंदिरांत, इगोर्जेन? तो सगळ्या संवसाराक आसा. देखून पयल्या वाचपांत दावीद राजा कसो साम्युएल ताका अभिशेक करता आनी त्या राजांतल्या कुलवड्यांतल्यान
देव इस्रायल पोरजेक सासनीक राजा बसयता आनी तो जावन जाता तुजो पूत जेजू दाविदाच्या कुळांतलो सासनाचो राजा आमकां देवान दिलो. आनी दावीद म्हणटा हांव एका व्हडले रुखाच्या सेडार म्हणजे म्हारग रूख तो तेन्ना ताच्या घरांत रावता पूण देवाक रावंक घर ना. म्हाका देव मंदीर बांदूंक जाय हें तो देवाच्या मोगान अशें पावल फुडें मारिना बगोर ताचीच वडवीक ताचेच जें कितें काम तो करता ती ताची वडवीक प्रशंसा वाडोवंक त्या दृश्टिकोनांतून तो तें देव मंदीर बांदूंक सोदता. मागीर देव ताच्या बाकणारा वरवीं नाताना वरवीं ताका सांगता आज पासून म्हाका खंय घर ना आनी नासलें तरी हांवें तुमकां सोडयलीं गुलामानपणांतली वायटांतली देवचाराच्या जिवितांतली आनी सगळो संवसार म्हजें मंदीर. तर देवाक आमी खंय सोदूंक जाय. देव आमकां मंदिरान मेळचो ना बगोर आमच्याच काळजान आनी मनान. आनी ह्या देवाक आमच्या काळजान मनान घेवंक जुआंव बावतिस्तान वाट तयार केली. पातकांतले आमकां मेकळीं केली. बावतिस्म दिवन ताणें मनशांक सोडवण दिली आनी सोडवणदाराची बरी खबर परगटली. आनी हें आमी ह्या दिसांनी केलां. आमचे पातकी जिवितांतले आमकां भोगसूंक पयस करूंक आमी ह्या दिसांनी मागणें केलां. आमचे जिविताचें अर्पण सदांच्या जिवितांतलें अर्पण आमी देवाक भेटयलां आनी हेंच काम फुडें व्हरूंक देवाची जेजूची आमकां गरज. जुआंव बावतिस्ता भाशेन बाकणार जावंक प्रवादी जावंक आमच्या जिवितांत जो सोडवणदार आमी स्विकारला आनी आमकां आमच्या जिवितांत आयला तो दुसऱ्यांक दिवंक आमी वावरूंक जाय. आनी हें काम आमचें ह्या दिसांनी आनी त्या वरवीं आमी देवाक आर्गां दितल्या आनी देवाचो दीस क्रिसमस म्हणटा तो मोगाळ काळजान आनी मनान आमी समोरमतल्या. गीत घेवया. C25 पानाचो अंक 39. C25 पेज 39. Moga Baba, Ertumanu, Etzangele, Morune Po, Tatankashi, Ikagaru, Dukamche, Etzinorpo. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपतवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. कोण बाळा बापा
आमी तुका ओपून दिता ती दानां मोयपासान मानून घे आनी पवित्र आत्म्या उदेशी ती बदलून आमकां दी ती आमी घेतल्या वरवीं आमची पातकां धुवन वचूं आनी आयच्या दिसा आयच्या राती आमचे मोदें येतल्या तुज्या पुताची मोहिमा नितोळ काळजांनी भोगूंक आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सोसनाच्या देवा सोर काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरा वळत्या मोगान आंकवार मारयेन ताका सांबाळलो. जुवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोसान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मोदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोलीं ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणेची देखून आतां देवदूतां बरोबर सर्गींच्या सोल दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भोगला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या आस्म्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वाडवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. सुम्या जेजू आमी ओंडो करता आनी एकाचेंतलें पियेता तितले फावटी तूं वैभवानी सोर आमी तुजें मरण परगटता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सोडूंची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. लिओ आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा सिमिया आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्ल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती जपोती भागीवन झुजे भागीवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या आनी ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. आमेन. आमच्या सोडवंडाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन म्हणुया.
आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवो, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आमकां दी, आनी आमची चुकलेल्या बक्षितांव, तशी आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वतरेकताव. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक सुटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमी आजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मोडलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र शुभेच्छा भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी. तूच तिका एकवटान सांबाळ, तुजी येता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ओ जेजू, देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें तुजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत घेवया. डी 38 पानाचो अंक 68, टी 38 पेज 68. सोम्या जेजू ये, आमच्या काळजान रावूं गे, आमच्या काळजान रावूं गे. सोम्या जेजू ये, आमच्या काळजान रावूं गे, आमच्या काळजान रावूं गे. Papa tolzu eun ailo, amche sakomuni salo. Sasna tuje yozonale, amche kake migra koche. Somia Jezu ye, amcha kazan raunge. आमच्या काळजान रावूं गे. सोम्या जेजू ये, आमच्या काळजान रावूं गे, आमच्या काळजान रावूं गे.
इस्रायलाच्या देवाक सर्वेस्पराक वाकांनी आपले परजेक भेट दिली, दोयेन तिका सोडयली. प्रार्थुया. महिमेवंत आनी मोगाळ बापा, तुज्या अप्रूप श्रेश्ठ देण्यान आमकां नवो जीव मेळ्ळा. तुज्या पुताचो वंदिवंत जल्म आयच्या राती समोरमूंक ताच्या येण्याचे ओतरेकांनी ह्या दिसाची दर एक कोरणी करूंक आनी दर एक घडी सारूंक तूंच आमकां आदार दी. अशें तो हाडूंक येता ती सर्गींची देणी संतोशान घेवंक आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडोकर. सान फ्रांसीस शावेराक मागणे. सान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळें लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून गेलोय. त्या पासत बापान तुका सरदार महिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून घुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक वाचता आनी आतां आमच्याच पासत तुजी विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमच्या उतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाळेंत पावय म्हूण मागता आनी सगळ्या पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्यान सवें बापाक वाकाणटा. आमेन. गीत घेऊया. G8 पानांचो अंक 100. G8 पेज 100. Jesu, आमच्या सोन्या सोडोया पात्यान दोया अमृत आमच्या जीवाच्या हे जेजू आमच्या Yeah.